भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुम्ही दया केली. त्याच्यामुळे औंकार मरिफात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हणून आम्ही मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. म्हज्या मगजनो दैवीक काकुतीच्या फेस्ताक ताच्या मागीर आमी फेंतेकोस्ताच्या परबेच्याय तयार आसां. हांगा म्हणटागी मातये प्रमाणे शुभ वर्तान 28:28 आनी वेगीच वचून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आतां तो तुमच्या की फुडें गलिलियाक वेता आनी थंय तुमी ताका देखतल्यात म्हणून ताच्या शिसांक सांगा. होस हांवें तुमकां दिवचो आसलो संदेश. उडी 8 म्हणटा इतले आयकून तो स्त्रियो अर्धे भियान आनी अर्धे संतोशान म्हणल्या बरी समाधीत हांव शिसांक खबर दिवंक धांवाधांवी गेल्यो. उडी 9 म्हणटा आमकां तेदवा एकपणासून जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो की समाधान तुमकां. आज जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार म्हाका आनी तुका इतलेंच म्हणटा समाधान म्हज्या पुता तुका. समाधान तुका ही एक बसवणी जेजून दिल्ली. आमी 8 दीस आसता 8 बसवण्यो नियाळटल्यो. पयली बसवणी जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 28:9 म्हणटा की तेन्ना म्हणटा जेजू म्हणटा की समाधान तुमकां म्हणालो समाधान तुमकां. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताच्या पांय धर ताणें ताका नमस्कार केलो. वळी 10 म्हणटा की तवळ जेजून तांकां सांगलें भियानाकात भियानाकात. म्हज्या मगजनो एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळीच्या वेळार समाधान दितल्या समाधानाच्या दाताराक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या ताका आमी नमस्कार करया. हे स्त्रियो जेजूच्या पांयांक सर पडली आनी नमस्कार करूंक लागले. ओळी 10 म्हणटा की आमकां जेजू म्हणा लागलो की भियानाकात हांवच तो तुमच्या सांगात आसा. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता सकाळीच्या वेळार हो दीस तुमी आमकां फावो केले सोमाराचो दीस. बापा सगळो दीस तूं आमकां चलोवन व्हरताय राखून व्हरताय सांबाळून व्हरतलो देव तूं जावन आसाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर शांती आनी समाधान सगळ्या मनशाक प्राप्त केलाय. बापा तुजो विचित्र मोग आमी आटापूंक शकना. कित्याक तूं विस्वासी आमी जायते पटी बेविस्वासी जाता. आज तुज्या अगणीत बसवण्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मगजनो भोव अपुर्बायेची आज एक 2 टेस्टमनी तुमी आयकतल्या. एका भयणीक 2 वर्सां जावन भुरगें नातलें. दनपर 3 ते 4 दैवीक काकुतीच्या तेरसांत
हर एक घडी म्हणल्यार बरी विनवणी घाल चाट हर एका मागण्यांत तिणें चाट करचें आनी मागचें सोम्या म्हाका आशा आसा म्हाका भुरग्यांचें देणें जाय आज तुमी टेस्टमनी आयकतल्या दुसरें ह्या भुरगे म्हणटा की ते आंटीक आमी कंटिन्यू पेटिशन घालून रावल्या आनी विनवण्यांत 5 वर्सां तावन भुरगे नातले आज तांकां दोगांयकी भुरग्यांचें देणें प्राप्त केलां एक भासवणी ह्या सकाळीच्या वेळार सोमाराच्या दिसा आमी नियाळया ती भासवणी ही जावन आसा की मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 9 परतून वाचचें कडेन पळय आमी तेदुआ एका सणे जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो आनी म्हणालो की समाधान तुमकां तुमी अर्दे भियान आसात कांगाल जावन आसात कावचेवन आसात कितें करचें म्हण कळीत ना आज एकदम भिरांत तुमच्या भितर बुडलां म्हज्या मगज दिसपट्ट्या पयण्यार आमी भागीदार जावन आसतना आमचो दिसपट्टो ग्रास आमी जोडटा आसतना जांफ्रो कामांत आमकां भिरांत आसा जांफ्रो आमच्या मुतीक समाधान ना जांफ्रो कुटुंबांत समाधान ना जांफ्रो म्हज्या मगजच्या घरांत समाधान ना जांफ्रो भुरग्यां मदें समाधान ना जांफ्रो इवन कुटुंब गो बायला तें समाधान ना जांफ्रो आज जेजू म्हणटा पुनर्जीवन जाल्लो जेजू म्हणटा ह्या दिसा तुका समाधान तें समाधान आमी रिसीव करया कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगजच्या जेजू समाधान सुदारता असमाधान सगळे झूज बेजाराय इराराय अडकळ्यो हे सगळी देवसराची कुतांत्रां ताची पाड संवयो त्या खातीर परतून जो आपण शुभ वर्तन 14 होळी 27 आमी जायत्या फावटी आयकलां जेजू म्हणटा असले हांवें दिवचें समाधान संवसार तुमकां दिवंक शकना हांव कितली ह्या दिसांनी गांव भोंवन आसलो परदेशांत देशांत हांव भोंवन आसलो की कितल्या कडेन हांव पळोवन आसा समाधान ना बरे कुटाम देवस्थानान वीक वोकून आज विंगड जाते आसा कुटुंबा मध्ये भुरगीं आज आमचे आवपेची उतर आयकत येनात इराराय झगडे म्हज्या मगजच्या हे सगळे कोणाचे कोण खंय तावन आयला त्या खातीर आसतना मागूंक जाय आमी एक भासवणी आमी गट्ट मोतीन धरया ती भासवणी जेजून दिल्ली समाधान हांव तुमकां दिता म्हजें समाधान हे समाजा संसार तुमकां दिवंक शकना संसार तुमकां म्हणटा की तूं तें कर हे कर तुका समाधान मेळटा ना आज जेजू मात्र समाधान येता त्या सोम्या थंय एक जावन रावंक जाय ताका निरंतरी उलो मारूंक जाय सोम्या तूं समाधान सुदातर जावन आसाय समाधान तुजें तें आसा सामरिया स्त्रियेन संवसाराचें समाधान सोदली जांफ्रो तिका समाधान मेळोंक ना 5 दादल्या थंय तिका समाधान मेळोंक ना तिणें जेजू थंय जेजू तिका मेळ्ळो जेजू कळीत आसता जे काळजाचे अत्रे जेजू त्या बांयचे कडेन वता आनी तिका मेळटा ती समाधान नासतना कश्टाला म्हणून जेजू कळीत आसले त्या खातीर जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3 and 4 एगडी पळया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3 and 4 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात एदळूच बेडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात तुम्ही म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो मुखार जशे एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खिरीत फोळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या खिरीत तुम्ही मुझे थंय एक जावन रावल्या खेरीत तुम्ही फोळ दिवंक शकना नेवर कांय करूंक जायना जेजू थंय एक जावन रावल्या खेरीत आमच्यान कांयच करूंक जायना तुका बिझनेस उदरगती पावचे की जेजूला एक जावन राव तुका भुरग्याची देणे जाय की जेजूला एक जावन राव रागात एक जावन राव नाका मोसरात एक जावन राव नाका बेबद्यापणात एक जावन राव नाका वायट पितुरात एक जावन राव नाका जेजू क्रिस्त एक जावन राव एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 जेजू क्रिस्त एक जावन रावता तुका केदीस निरासन बघाना ऐकूया एगडी बरो आमी कित्याक आमकां सोडवून दिवंक कित्याक आमकां म्हाका आनी तुका सोडवण आनी सुटका दिवंक शकचे एकच नांव बाचवीचें नांव जावन आसा संवसारान देवान मनशांक दिल्लें नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव जावन आसा जेजूचें नांव म्हज्या मगजचें आज बाचवी जेजू तावन येता सुटका जेजू तावन येता आमी जेजू थंय एक जावन रावचे कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जायना करियेत आमी थोड्या दिसांक एक मास्ती उदकांत धरणीर गेला थोडो वेळ मात्र जिवंत उरता ती तडपडता अखेरेक ती मरण पावता म्हज्या मगजचें आमचो आत्मो जेजूच्या मोगात एक जावन आसूंक जाय
तेन्ना मात्र आमी बादशावी सुटका सडवण आशिर्वादा कृपा आमी अनुभव करयेत जेजूच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जायना ही दोनूय टेस्टिमनी आमकां आज आयकुची तुमी म्हणटा की आमी मागण्यांत भाग घेतल्या विनवण्यांत आमी विनवणी घाली देवाचें उतर आमकां मेळ्ळें कंटिन्यू देवाचें उतर वाचूंक सुरू केलें आनी मागूंक सुरू केलें जेजू आमकां भुरग्याचें तिणें प्राप्त करूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें आज तुमी हात घालचे कामान मुखार वचचे जाल्यार जेजू थंय एक रावंक जाय आमकां म्हणटा की जॉन 15:4 जो आपण शुभ वर्तान 22:15 ओळी 4 परतून वाचचे आमी घडी बरं तुम्ही मुझे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो जसं एक फांटो वाली थंय एक जावन रावले खेरीत फळ दिवंक शकना तशेंच मुझे थंय एक जावन रावले खेरीत तुम्ही फळ दिवंक शकना आज सोमाराच्या दिसा जेजू थंय एक जावन रावताय तूं उदरगती पावताय जेजू थंय एक जावन रावताय बरी कामां तुका मेळटा जेजू थंय एक जावन रावचें म्हणल्यार पातका कंप्लीटली सोडूंक जाय न्ही की खरेंच मात्र पातकाक नियाळ करचें खरें जावं न्ही आमी कशेंय जिवचें खंयचे रीती जिवचें इवन खंयचे वाट धरचें म्हणलें न्ही म्हण केदाळ रे हमेशा साली दीस मात्र न्ही सदांच म्हज्या मोगाचें आमी सोम्या थंय एक जावन रावतात वयस जाल्यार म्हणल्यार पातकाक इन्कार करतात वयस जाल्यार जेजू क्रिस्त तुज्या हर एक कामांनी हाता घाल्ल्या कामांनी आशिर्वादा बेसमां कृपा पदवी देवयतलो कित्याक ताणें जैत वेला ताणें सगळ्या वस्तूचेर जैत वेला त्या खातीर जो पण शुभ वर्तान 16 ओळी 30 आनी 3 म्हणटा की जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 म्हणटा की मुझे थंय तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीत पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला जेजून संवसाराचेर आनी सगळ्या वस्तूचेर ताणें जैत वेला मरणाचेर जेजून जैत वेला वायटाचेर जेजून जैत वेला आनी म्हाका आनी तुका ताणें सुटका आनी सडवण सोडून दिला त्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू एक जावन रावूंक आज आमकां जेजू आपणे दिवन आसा आज विशेष रितीन पयली बासोणी जावन आसा 8 बासोण्यो सदांच आमी नियाळटले आज पयली बासोणी समाधान तुमचें थंय आज समाधान दितले जेजू तुमच्या कुटुंबांत आपया समाधान दितले जेजू तुमच्या जिवितान आपया समाधान दितले जेजूक आमच्या काळजान आमी आपया समाधान दितले जेजूक आमच्या सगळ्या संघ संस्थेत आपया तो जेजू आमकां समाधान दिता मात्र न्ही आज म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता म्हणटा जेजूचें समाधान ह्या सोमाराच्या दिसा आमी रिसीव करया आनी हांगाच्या गायनान भाग घेवन हे दोनूय टेस्टिमनी आयकत आसतना भुरग्यांची देणेनांतल्या ह्या भयण्यांक कशें देवान भुरग्यांची देणे दिले आज आमी समजून घेवंक शकतले आनी देवाक आमी अर्घा दिवया तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वळार देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता देवा तुझो मोग परत म्हणया देवा तुजी हांव स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हणया आमी देवा तुजी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसा पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत रजांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव आसता हे सकाळच्या म्हणया आमी तुझ्या राजांत हांव पावता पर्यंत पावता पर्यंत सोमिया सोमिया तुझ्या रजांत पावता पर्यंत सोमिया सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत परत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता या सकाळच्या म्हणया देवा तुझो असो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता तुझो मोग करता म्हजो जीव जीव आसता पर्यंत
तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सदांच मी त्या सुनेच्या मोगात एक समरूया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सगळे सांगा मग तुझ्या राजांत पावता पर्यंत दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळे म्हणे आम्ही दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन तुझ्या राजांत पावता म्हजो जीव आसा पर्यंत आनी तुझ्या राजांत पावता पर्यंत हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव आनी तुझ्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसा पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत हांव रियाना म्हज्या आंटीच्या चेडवाक 5 वर्सांच्यान भुरगें नातल्लें आमी ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाल्या वेळार ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सदांच रिपीट करता आसलेले हांव त्या देखून आतां ताका भुरग्याचें देणें फावो जाला त्या देखून धन्य देवाक आमी अर्घा दिता प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जेजस हांव शिमोगा डिस्ट्रिक्टान उलयतां हांव म्हज्या साक्षी सांगूंक आशेतां म्हाका 2 वर्सांतान भुरग्याचें देणें नातल्लें त्या देखून ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाल्लें ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें सदांच रिपीट करतलीं आमचे मागणें देवाक फावो जालें आतां हांव 5 म्हयने गुरवार जावन आसा त्या देखून देवान केल्या सर उपकारा खातीर अर्घा भेटयतां आनी टेस्टिमनी सांगूंक वेळ केल्ल्या खातीर हांव देवा लागीं बोगसणें मागतां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा अर्गन तुका जेजू होगलाप तुका जेजू आलेलुया आलेलुया 5 बसोन्यो आमी जण एकल्यांक स्क्रीनर घरची सांगात म्हणून वाचया पयले आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 मागीर दुसरें जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 तिसरें आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 8 चौथे मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पांचवें जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 सांगाता म्हणूया आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 उठ परसडीक जा तुजो उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उसवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 8 तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उसवाड परसळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या पाटल्यान येतली मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उसवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना एक घडी आंगाशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया प्रेज लॉर्ड हांव स्विगल क्रास्ता मंगलोरतान उलयतां म्हज्या एग्जामा वेळार हांव मस्त स्ट्रेस काडयतालें एग्जामाचे रिजल्ट बरो येता की ना म्हणून टेन्शन करत आसतलें सो तेन्ना म्हज्या मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक विचारूंक सांगलें तशें हांवें विचारलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव ते वर्ड ऑफ गॉड सदां सांगतलें आतां म्हजें रिजल्ट आयलें आनी म्हाका डिस्टिंक्शन मेळ्ळां म्हूण कळ्ळें थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम हांव देवाक होगलाप दिता आनी हे टेस्टिमनी दिवंक आशेतां थँक्यू जेजस हांव एग्नेस मुंबय सावन उलयतां हांव एक टेस्टिमनी दिवंक आशेतां
हांव सुमार 10 वर्सां एका जाग्यार कामार आशिल्लें. त्या कामाक म्हाका मस्त त्रास आशिल्ले, देखून हांवें फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी म्हजे पासून मागूंक सांगलें. आनी तशेंच म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवंक सांगलें. आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करूनच आशिल्ली. आनी अजापच म्हणलें बरी. फेब्रुवारीच्या 7 तारखेर म्हाका नवें काम मेळ्ळें आनी त्या कामाक हांव वचून आसां. अर्गां तुका जेजू. आनी ब्रदर प्रकाश आनी म्हजे पासून मागिल्ल्या हर एकल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. म्हज्या मगाच्यान आज जेजू आमकां म्हणटा गे जण एकल्या हांव म्हजें समाधान तुका दिता. समाधान तुमकां पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमकां जण एकल्याक म्हणटा गे समाधान तुमकां. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आज मागया समाधान दितल्या जेजू लागीं आमच्या कुटुंबांत समाधान फावो जावं दी म्हणून मागया. सकाळच्या वेळार आमच्या कामांतय, आमच्या बिजनेसांतय, आमी हातागलच्या कामांतय, आमच्या वावरांतय आज असमाधान, बेजाराय, इराराय, अडकळ आसा जावं फुडें पयली बसून आज समाधान जेजूचे आमी रिसीव करया. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता हांव. कितल्या कुटुंबांत समाधान ना, झगडे, झूज, इराराय, बेजाराय, अस्कत काय, अडकळ्यो, अस्कत काय, जेजू काकूत कर. आज तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. समाधान तुवें म्हळाय सुमया. आज ते समाधान तुझे आमच्या काळजांत रोमो दी. आमच्या कुटुंबांत ते समाधान फावो जावं दी जेजू. हांव काम करचें ते समाधान फावो जावं दी जेजू. म्हज्या मतीं असमाधान, बेजाराय, अस्कत काय भरोन आसा जाल्यार तुझें समाधान म्हज्या जिवितांत प्राप्त जावन जेजू. देव सांगले असमाधान, इराराय, झगडी, नाट, हर एक अडकळ्यो आमकां सोड नसू दी. तुजी कृपा आमच्या जिवितांत देवय म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. सोम्या आज मागता आयसीयूत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाची तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, खंयच्याय भुरग्यांची एग्जाम कांगाल जावन गांवची आज बरें कार्य हाताक घेतलां. आज कितें प्रॉब्लेम जाता सांबाळे, झगडे, अस्कत काय हे सगळ्या वायट हांव निवार जेजू. आज आमचेले माग म्हणल्या जण एकल्या बाबणीची काकूत कर. तुझ्या स्पिरितान बोल, तुझ्या रक्तान नितळ कर. आशीर्वाद बेसावा कृपा आमची जिवितां वळून दी सोम्या. आमचे कितले माग म्हणला तांच्या जिवितान बेसावा देवे म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान 8:30 दीस आसता एक प्रॉमिसेस आमी सकाळीच्या नियाळटल्या आनी प्रॉमिसेस बरोवन घ्या आनी त्या प्रॉमिसा प्रमाणे आमची जिवीत आमी बांदून हाडया. आज जेजू म्हणटा आमकां प्रत्येक तरां समाधान तुमकां, समाधान तुमकां. अपूर्बायन आमी ऑर्डर आयकल्ले प्रत्येक तरान म्हज्या मगाच्यान मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 9 आनी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 ते दोन्ही बरं ते बरोवन दवरया आनी समाधान दिवचे जेजूक आज आमी उलो मारया. तशेंच आमचे अनाउन्समेंटींग जावन आसा. ह्या शनिवारा सगळी रात काकुतीची रात जावन आसा. कित्याक डिवायन मसी नोवेना शनिवारा मुग्धाता, आयतारा दैवीक काकुतीचे फेस्त. त्या खातीर शनिवारा सांजे 8 वरां थावन आयतारा सकाळी 6 वरां पर्यंत दैवीक नोवेना आणि फेस्ताची तयारी 5 ते 6 सकाळी मीस विशेष मांडवळ जागरणाची रात. एक रात आमच्या खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, सगळ्या संवसाराक समाधान मेळच्या खातीर आनी सुमेची दैवी सकत आमचे देवनाचे मागूंक ही जागरणाची रात आमी आसा केल्ली आसा. सेंट फिलीप नेरी चर्च बसरूरू सांजेर शनिवारा 8 वरां थावन आयतारा सकाळी 6 वरां पर्यंत फादर नॉयल मस्करेनेस, फादर डॅनी कार्डोसा आनी हांव एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. येया व्हडा संख्यान एक रात सगळ्या संवसारा खातीर, म्हज्या आनी तुज्या खातीर आनी आमच्या कुटुंबाच्या सान्या खातीर काकुती खातीर उलो मागया आमी. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान ह्या ब्रेस्तारा विशेष आराधन आनी मांडवळ आसतली 6:30 वरां मीस 7 ते 9:15 पर्यंत इन्नर हिलींग मागणे आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान 2 वरां थावन विनवणे खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले इगर्जे आनी कोणा मेळोंक जाय त्या टायमार येयात तुमी. तशेंच एप्रिलाचे 28, 29, 30 इन्नर हिलींग रिट्रीट, रेसिडेन्सी रिट्रीट
May 26, 27, 28 couples retreat, June 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष रिट्रीट जावन आसा. त्या खातीर ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करून तुमचे तुमी रजिस्ट्रेशन करा नांवां. तशेंच होली लँड टूर 21 मे तावन 31 मे आय थिंक 4 नांवां आसतलीं. हांगा तुमकां नंबर आसा, वगी कॉन्टॅक्ट करून तुमची नांवां दाखल करा. आज विशेष रितीन तो जेजू आमकां सणकला समाधान म्हणटा आसा. तें समाधान आज आमी अनुभव करून समाधानान जिवया. आमचे थंय समाधान जेजूचे प्राप्त जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. हांव कुमटासून उलयतां. हांव बॉम्बेन 7 म्हयने जाले. अचानक म्हाका बरें ना जालें. हांवें देवा कडेन मागलें. तशेंच म्हाका मॅडमीन हॉस्पिटलाक व्हेलें. डॉक्टरान सगळें टेस्ट करूंक जाय म्हूण सांगलें. मॅडमीन म्हाका सगळें टेस्ट केलें. हांव देवा कडेन मागतलीं म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल घेवंक. देवाक जावं अर्गां. म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. इतल्या व्हडले अजाप केल्या देवाक 1000 कोटी अर्गां. आनी म्हाका हेल्प केल्या मॅडमीक आनी बॉसाक. हांव काळजांत जावन अर्गां पाठयतां. तांकां बरी भलायकी आनी तांच्या कामावावरांचेर देव दाराळ मागून आशिर्वाद मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगडाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hello, my name is Renee Rosario and I am sending my testimony from London. It goes this way. A few months ago, I was just trying to fly to United Kingdom for the purpose of successfully joining the hospital as a staff nurse. I got selected to one of the prestigious hospitals and my process of the entire application started. By the profession, I'm a nurse. They say if you're a nurse, you get a job very easily in European countries. I say this is a wrong misinterpretation of people they have. It's not easy without God being in between us. My application process got stuck in between, of which the process got delayed and I was very stressed. That is the time my sister told me about the intense and powerful prayers sent by Brother Prakash of repeating the Bible verse regularly. I would like to share the following verse, that is Psalm 145 verse 14 and 18, and I repeated it regularly. As soon as I started repeating the verse every day, the application process started moving on, and here I am in London practicing as a nurse. No journey is easy, it only seems easy. Thank you to Brother Prakash and his team. You are doing a great work by spreading word of God to the entire world, and especially to the youth all over when extremely lost and lonely. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hi, I'm Carmeline. I want to give the testimony of my son's baby. His wife was pregnant twice. But due to the baby's critical condition, she had to deliver in the 4th month. She was pregnant for the 3rd time. One of our relative Pinto gave me the Brother Prakash link. Brother Prakash team gave me the words of God, Psalm 121 and 130. We continuously repeat it. I also attend the morning prayer and 3 o'clock Divine Mercies prayer. By the grace of God, on 5th Feb, she delivered a good and healthy baby. I thank you, Jesus, for this miracle done in our life. I also thank you for Brother Prakash and their team for praying for us. I thank you, Jesus, adore you, Jesus, praise you, Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. हांव जोखीम बंटोळतां म्हजी साक्ष दिवंक खुशी व्हरतां. पयल्यान धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबा वयर उतिल्ल्या सर कृपे देण्याक पासत. म्हाका गेल्या त्या 6 म्हयन्यांतावन एक्यूट फूड एलर्जी आशिल्ली. कितें केल्यारय म्हाका मस्तू खोरोज आनी दाडकां पडटालीं. कितल्या वखद केल्यारय कांय बरेंपण जावंक ना. देखून हांवें डिवायन मर्सी बँड्रा हाका पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव तें म्हज्या 3 पोटीच्या मागण्यान रिपीट करनासलो. शिवाय म्हाका देवान एक बरो दाक्तरी दाखोवन दिल्लो.
आतां म्हजी एलर्जी मस्तू सुमार जाल्या देखून धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्यान जेजू, होगळाप तुका सुम्यान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.